सावरोन आसलोल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबेन तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाक करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणाकूच भक्ताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर तोनी भोगता सांता तोनी भोगता फिरग्यांची कुडीच्या तुज्या क्रोंतार खेळटा तुज्या क्रोंतार खेळटा बाळोची सुरासा तुज्या क्रोंतार खेळटा तुज्या क्रोंतार खेळटा बाळूची सुरासा बाळू खेळटा म्हणून बाळू खेळटा म्हणून सांतान गाली दिनी समरून प्रार्थन कोरी वक्ता सांतान तोनी समरण प्रार्थन कोरी समरण प्रार्थन कोरी भक्ता सांतान तोनी. सो हिंगासर हा चिकन बिरयानी आनी रायता. हिंगासर हा पुलाव, पीस पुलाव केला आनी ग्रीन चिकन. ओके, सो फ्रेंड्स, हांव न्हय पळय आतां जस्ट न्हांवन बी येयलां. ओके, आनी जाली 12 क्रॉस जाली. आमी न्हांवता करता बी म्हटल्यार आनी फेस्त बी सगळे बरे भशेन जाले. म्हणजे आमचे तेस बी लादीन बी आहले न्हू, ते सगळे बरे भशेन जाली. भुरगीं येयल्ली. हेच्या पयलीं एक क्लिप्स घातल्यार तुमी पयलां आसतलें. भुरगीं बीन येयल्ली पळय पळय ती. ओके, चड जाणांक कोणाक सांगूंक नाय. जस्ट आमचे हिंगा सायडीकूच नेबर्स आहात न्हू, काजनां पळय, तांकां सांगलेली आनी कोणाक सांगूंक नाय. आनी म्हज्या भयणी ती येयल्ली. ओके, बट सगळें न्हू प्लॅन केल्लें पळय तशें जाल्यार सगळें बरे भशेन जालें. इवन रांदपाचें, डेकोरेशन आनी सगळें भुरग्यांक आपोवपाचें सगळें प्लॅन केल्लें पळय तशें जालें. ओके, सो म्हाकाय बरें दिसलें. फर्स्ट टायम हांवें म्हजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली नोवेना करपाची, फेस्त करपाची, सेंट एंटनी हाडून बी. सो सगळें न्हू बरे भशेन जालें. हें सगळें जावपाक सेंट एंटनीच्या आदारान आनी सायबीण मांयच्या आदारान आनी तांच्याच मागण्यांनी आनी तुमच्या सगळ्यांच्या मागण्यांनी हें सगळें जावपाक पावलें. ओके, सो या, फायनली म्हाका एक वीश आहलेली पळय ती पुरी जाली. हांव सदांच चिंतालें एक सेंट एंटनी हाडटलें, ताचें नोवेना फेस्त करतलें म्हूण आनी ह्या वर्सा म्हाका करपाक भाग मेवलें. ओके, आनी कोणाचीच कांय किटकीट नासतना, कोणाची आडकोळी नासतना ओ कांय नासतना, हे एक्सक्यूज नासतना, कितें नासतना बरे भशेन नोवेना केली, बरे भशेन फेस्तूय बी जालें. ओके, आनी बरें दिसलें म्हाका. जायतीं जाणां हांवें आपयल्ल्या उल्याक म्हाका तांच्यांनी पाळो दिलो आनी ती आपणाचो टायम काडून येयली बी म्हूण. आनी तांकां हांवें कालूय सांगलेलें, बेस्प्राक येयल्ली तेन्ना आमगेर, की बरी न्हेसोन येयात, फेस्त न्हू. सो अशें आसता न्हू, घराच पडे, सो कित्याक बरें न्हेसपाचें काय बी हें म्हूण. बट हांवें तांकां सांगलेलें कितें जाणा, बरें हें डिसंट हांगाचें घालून येयात, बरें न्हेसोन येयात, आमी फोटो फोटो काडया, बरें फेस्त म्हणून एक बरें सेलेब्रेशन करुया बी म्हूण, बरें कातार बी म्हूण. सो न्हू तेंच्यांनी म्हज्या उतराक रेस्पेद दिलो. ओके, आनी ती न्हू आयज बरी न्हेसोन येयल्ली, बरी ड्रेसीस घालून, बरें बरें सामकें म्हाका बरें दिसलें सामकें आनी बरे भशेन जालें सगळें. कांतार आमकां तितलें कांतारां सेंट एंटनीची बाय हार्ट आमकां येना, म्हणजे हाफ येता हाफ येना, बट मागीर आमी मोबायलाचेर पळोवन बी म्हटल्यार तुमी पळयलां आसता क्लिपान, बट सगळें बरे भशेन कांतार बी तेंच्यांनी म्हटलें बीन, ओवरऑल एवरीथींग वॉज गूड म्हणपाचें. ओके, आनी हे फावट हांवें नोवेन केल्ली न्हू, आतां ती सगळी रिडींग बी सगळें हांवें केलें, आख्खी नोवेनाची तयारी रिडींग सगळें हांवें केल्लें. ओके, सो तेका लागून म्हाका आनीक बरें दिसता कित्याक सगळें हांवें केलें आनी सगळें बरे भशेन जालें म्हण. ओके, आनी आतां हांवें जस्ट न्हांवन येयलां, केंस ओले आहा म्हजे, सो फेना पोंदाक बसलेलें हांव कित्याक फाल्यां बाबाक स्कूल आहा. सो आमी चड वगत रावंक ना, ते फ्रेंड्स आनी आहले आंतोनाचे, बट आमी चड वगत बसोंक ना तेंच्याशीन कित्याक फाल्यां बाबाक स्कूल आहा, फाल्यां मंडे. सो तेका लागून हांवें म्हटलें कितें आमी न्हांवपाक वयता आनी तेंकांय फाल्यां काम आहा, सो तेय म्हणपाक आपूण वयतात. ओके, आनी भयणीक बी तेंकांय फाल्यां काम बी आहा न्हू, सो तीय बी गेली उडून, 11:30 गेल्या ती. सो आतां जाली 12, 12:30 जातली आतां. आमी न्हांवन बी कोत्ता बी म्हटल्यार जाली 12:30 ती. सो हे भाशेन जालो आयचो म्हजो दीस. टायर्ड जालें मातशें ना न्हू, बट स्टील कांय हें जावंक ना, बरें आजुनूय आनिकूय म्हजेशीन कितें काम बी करपाक एनर्जी आहा, तितलें टायर्ड जावंक ना, आहा म्हजेशीन एनर्जी. ओके, सो आतां म्हटल्यार व्लॉग एंड करुया आयच्या व्लॉग, म्हणजे आयच्या दिसाचो व्लॉग एंड करुया. तुमचे थोडेशे उलोवन तुमकां सांगया म्हूण आयचें फेस्त कशें कितें जालें बीन पळय तें. आनी लक्किली न्हू म्हाका म्हज्या काजनांनी आयज म्हाका ड्रेसीस दिले, सो म्हाका आयज तो फेस्ताकूय घालपाक मेळ्ळो तितूंतलो एक ड्रेस. सो thank you Viola. हांव नाका तूं म्हजो व्लॉग पळयतालें हो, म्हजो व्लॉग पळयता जाल्यार तूं तुका thank you. बेस्टांतले बेस्ट ड्रेसीस शिंवोन दिले ताणें म्हजे, कॉटन ड्रेसीस 5 कुडके दिले, पांचूय कुडक्यांचे पांचूय ताणें डिफरंट पॅटर्नाचे म्हाका ड्रेसीस शिंवोन दिले त्या कुडक्यांचे. आनी तेच भाशेन न्हू आयच्या व्लॉगाचो हांवें पार्ट 1 पार्ट 2 केला, because म्हाका न्हू फेस्ताचो आनी बॅप्टिजमाचो व्लॉग मिक्स करूंक नाका आसलो कित्याक ते पळोवपाकूय बरें दिसना आसलें. सो तेका लागून हांवें 2 पार्ट केले आयच्या दिसाचे, एक बॅप्टिजमाचो केला आनी एक फेस्ताचो केला. कित्याक न्हू आयज हांवें फेस्ताकूय प्लस बॅप्टिजमा थोडे फोटोजूय काडल्या, तेय म्हाका शेअर करपाक जाय तुमच्याशीन. सो ते फोटोज मागीर विडियो क्लिप्स बी सगळे शेअर करता, कित्याक न्हू तो बरो जातलो व्हडलो, लायक अरावंड 40 मिनट्सांचो बी. सो म्हाका येद्दे घालपाक ना, तें पळोवपाकूय बरें दिसना. आनी ती दोनूय फंक्शनां मिक्स करीत न्हू, that is फेस्त आनी फंक्शन मिक्स करीत न्हू जाल्यार बरो दिसना, व्लॉग कसो जावचो ना. सो ताका हांवें म्हटलें कितें सांजचो व्लॉग, that is फेस्ताचो व्लॉग हांव सेपरेट करतलें आनी बॅप्टिजमाचो व्लॉग हांव सेपरेट करतलें म्हण. ओके, सो हेजे पयलीं तुमकां बॅप्टिजमाचो व्लॉग पळोवपाक मेळटलो आनी उपरांत मागीर हो व्लॉग. ओके, सो ताका लागून पार्ट 1 आनी पार्ट 2 केल्या. आनी या म्हाका कमेंट करून सांगा कशें जालें आख्खें आमचें फेस्ताचें प्रिपेरेशन, डेकोरेशन सगळें कशें आहलें, कशें लागलें तुमकां तें म्हाका कमेंट करून म्हाका मात सांगपाक विसरो नाका. ओके, आनी मेन थींग म्हटल्यार न्हू सगळ्यांक तुमकां thank you. जायत्यांनी म्हाका कमेंट केले लास्ट व्लॉगाचेर, 2K subscribers जाल्या बी म्हूण. सो सगळ्यांक तुमकां thank you. जायती नवी आहली, न्यू कमेंट्सूय आहले, सो सगळ्यांक तुमकां thank you comment केल्या म्हूण. हो तुमचो मोग आनी सपोर्ट दीत रावात. आनी या आतां हांव न्हिदोंक वयता कित्याक फाल्यां बाबाक स्कूल आहा, सो ताका लागून फाल्यांचोय दीस बिजी आसतलो, परवाचोय दीस बिजी पळोवंक मेळटलें तुमकां व्लॉगान. सो ताका लागून म्हाका आतां न्हू एक व्हिडियो एडिट करूंक जाय फाल्यांच्या दिसाचो अपलोड करपाक. ओके, सो बाबा आहा हिंगासर, सो ताका न्हिदोंक घालता फर्स्ट, ताच्या उपरांत हांव एडिटिंगाक लागता आनी अरावंड 2 o'clock बी न्हिदोंक वयतलें हांव. ओके, सो चलो, बाय, सी ऑल. If लायक जालो जाल्यार म्हजो व्हिडिओ आयचो लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा म्हज्या चॅनलाक आनी तुमकां मेळटा म्हज्या नेक्स्ट व्लॉगाचेर. Thank you, bye, good night.